पूर्व अरेंजमेंट चौथी पहिली आता या 2 दिवसा आयज आमची गणेश चतुर्थीच्या निमित्त आमची आयज मिटींग जाल्ली. तितून आयज आमचे कावन्सिलर्स तशेंच डिफरंट डिपार्टमेंट्स पुलीस फायर PWD मागीर आमचे MI इंजिनियर्स प्लस आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ही सगळी डिपार्टमेंट आसली. तितून आमचे जे वेरियस इश्यूज आसा रिलेटेड गणेश चतुर्थीक पयली जावपाक जाय ती आमी एक्चुअली पयली मिटींग घेतलेली. परत आमी तांकां आयज मुद्दम प्रिव्यू मिटींग घेवपा खातीर मुद्दम आयज आपयल्ली. त्या प्रमाणे तेंची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सुद्दां आपले बरे तरेन फिक्चर्स बी आसा ते सगळे काम केल्ले आसा. थोडे PWDन आपले पोर्टल्स बी आसा ते बी भरलेले आसा. पूण कांय कारणां खातीर पावस जितल्या फोर्सान येयल्या त्या कारणान थोडे पोर्टल्स परत क्रिएट जाल्ले आसा. ते सुद्दां आमी तांकां इंस्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी जेट पिक्चर घालता म्हणून सांगला ह्या 2 दिसांक एक मार्केट एरियान आनी प्लस मेन रोड आसा विसर्जन पॉयंटार वयपाचो मेन पॉयंट आसा पळय थंयसर. तशेंच आमचे WRD हे सुद्दां डिपार्टमेंटान आपलें आयज काम चालू केल्लें आसा. तार रिवरी कडेन डिसिल्टिंग डिविडींग हें आयज चालू आसा. तशेंच सायबा बार एंड रेस्टॉरंट आसा थंयसर जो विसर्जन पॉयंट आसा तो सुद्दां आमचो डिसिल्टिंग करतले ते. प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडेन आमी आमचे इश्यूज मांडलेले आसा आनी तेंच्यांनी आमचे कडेन कॉपरेट करून आमकां काम करून दिता म्हणून सांगलां. इवन फायरान जे आमचे हायड्रंट आसा वॉटर हायड्रंट आसा ते सुद्दां खंय एनक्रोच जाला त्या खातीर आमकां म्युनिसिपालिटी थ्रू एक इन्स्पेक्शन करून ते क्लियर करपाचें अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. त्या प्रमाणे आमी हें सगळें करतलीं. आनी जे मार्केटान जे आमचे माटोळीचे आसा ते आमचे शकुंतलाच्या ऑपोजीट जी फूल लेन आसा थंय आमचे सगळे माटोळीचे लागतले. JK वायन आसा पळय थंयसर आमचे सगळे पार्ट बीन ते मटेरियल आसता पळय ते लाकडाचे ते सगळे थंय लागतले. आनी जी एंट्रन्साक आमचे गणपती पुजता थंयसर ऑपोजीट एरिया आसा थंयसर पार्किंग एरिया आमी करतली. आमी जाता तितले सगळी म्हापसाचें जे मार्केट माटोळीचो बाजार आसा तो सुरळीत जावपा खातीर आयज ही मुद्दम मिटींग घडयल्ली आसा. अपेक्षा करता की सगळ्यांनी कॉपरेट करचें म्हापशेकारांनी आनी ह्या वर्साची चवथ आमची बरे भाशेन जावची अशें हांव सगळ्यां कडेन अपेक्षा करता. म्हाज्या तरेन तो दिसता म्हाका तो प्रायवेट एरिया आसा ती भितरली प्रायवेट एरिया आसा ती बिल्डिंगेची एरिया आसा. तेजेर आमी कशें लक्ष घालूंक शकता पळय तें आमकां एक इंजिनियरा थ्रू आमकां पळोवचें पडटलें आनी मागीर तेजेर कितें तो तोडगो काडपाक जाय. कित्याक तो इंटरनल रोड आसा आनी प्लस तो प्रायवेट एरिया आसा देखीक आमकां फंड सुद्दां यूज करतना आमी प्रायवेट एरिया करूं शकना. आनी ते ट्रॅफीक कंजेशन जाता पळय कितें ट्रॅफीक पुलीस बीन तुमी थंय चवथी निमतान हायर करपाचे बिकॉज मड्डार फूल म्हणटा ती एरिया आसा ट्रॅफीक कंजेशन खूब जाता त्या रस्त्याचेर तेजेर कशें कितें पळयतलें ते आमी ट्रॅफिकान आतां आमकां सांगलेंच आसा जो आसा आमचो कशें आमी ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करतले ते तेंच्या थ्रू जातलें कित्याक तांकां खबर आसा खंयसून भायर सोडपाचें आनी खंयसून हें घेवपाचें आनी पार्किंग एरिया म्हापसान अवेलेबल ना म्हणटकीर आनी ते बीन तितलेच जबाबदारीन आपलें काम करतले अशें म्हाका दिसता. आनी ते फायर क्रॅकर्साचे तेंची शॉपां कशीं कितें भायर येतली तेंची शॉपां ही आमची सदांच एवरी इयर भायरच आसता जे आराम सोडा आसा त्या लेगीन आसता. थंयसर आमी तांकां ती प्लेस वेकंट करून दितले आनी त्या प्रमाणे स्टॉल्स थंय लागतले. मॅडम सोल्युशन काडटली. गार्बेज इश्यू आसा म्हणटकीर आमचे आतां लेवल टील 20 वॉट्स आसा ते आमचो ऑलरेडी आउटसोर्स जाल्ले आसा. त्या तरेन कामूय चालू आसा. आतां इवन आमचे डोर टू डोर आउटसोर्स जाल्या उपरांत जे आमचे ब्लॅक स्पॉट आसा तेजेर सुद्दां आमी आमचे लेबर घालून आमी ते क्लियर करता. मॉर्निंग सेक्शनान ते क्लियर करता आनी इवनिंग सेक्शनान मागीर व्हेहिकल घेवन वयता. तरी आमचो जाता तितलो प्रयत्न आसतलो की जे ब्लॅक स्पॉट आसा थंयसर JCB बी घालून ते क्लियर करून आमी ते एक लेवलीन करून दिवपाचो असो आमचो प्रयत्न आसतलो. मार्केट चवथी खातीर चवथीचो बाजार जो फेमस म्हणून मार्केटात आमचे सगळे जण लोक येतात. आमी तयारी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लेली आसा.
गेल्या वर्साचो रिस्पॉन्स पळोवन म्हणजे म्हापशेकारांचो बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो, कमेंट्स आमकां आयकपाक मेळ्ळा आनी अक्षरशः म्हाका एज अ चॅरमॅन, गेल्या वर्सा चॅरमॅन आसलो, ह्या वर्सा चॅरमॅन, बरे फोन म्हाका हे करून शुभेच्छाय मेळ्ळ्यो. कारण बरी वेवस्था मार्केटान एंट्री करपाक आनी भितून येवन सगळें सामान घेवपाक आनी बरें सुरळीतपणे भोंवपाक चवथीचो बाजार करपाक मेळ्ळो म्हणून. त्या प्रमाणे ह्या वर्सा आनीक बरें करपाचो आमी प्रयत्न करपाक चालू आसा. 2 दीस जाले आमचे टीम MI, मागीर सगळे आमचे नरसिंह राठोड MI आसा, मागीर सगळी टीम आमची मार्केटाची आसता ती घेवन आमी मार्कींग सुरू केल्या, पण पावसा कारणान ते परत वचत आसा. सो त्या खातीर आमी परत मार्कींग ते करून दितले सुरळीतपणे. टोकनूय आमी दिवप चालू आसा. बरी गर्दी प्रतिसाद लोकांचो चवथीच्या बाजारात माटोळीचे सामान घेवन येवपी जे वेंडर्स आसा त्यांचो मार्केटान सद्या चालू आसा. आयच्यान सकाळी टोकन दिवपाक सुरवात केला. त्या भायर म्हाका दिसता एंट्री एक्झीट पॉयंट मेन आसचो, जो गेल्या वर्सा आमी सुरू केल्लो. मेन एंट्रन्स जाता मार्केटान हांगासर ओल्ड बाटा पळय थंयसर एंट्रन्स जाता, थंय आमी बॅरिकेटींग करतले आनी तेच्या भितून फक्त 2 व्हिलर भितून घेवपाक आमी एंट्री करतले. आनी मॉन्जिनीज लायन जी आसा फूल, ती लायन आमी फूल पार्किंग खातीर 2 व्हिलरीक दवरतले. आनी मदल्यो एंट्री एक्झीट आहा म्हणजे दरवाट्याच्या फुडल्यान, मॉन्जिनीजाच्या फुडल्यान, ती फक्त एक्झीट. आनी साळगांवकर फार्मासीचे एंट्रन्स आहा पळय थंयसून एंट्री, 2 एंट्री आसतल्यो आनी मदल्यान एक्झीट आसतली. त्या भायर लोकांक एक रिक्वेस्ट करता की 4 व्हिलर जाता इतले कमी हाडचे, जे कडेन आमकां पार्किंगूय मातशें सगळ्यांक बरें पडटलें. मागीर तेच्या फुडें आनी एक बॅरिकेड आसतली, त्या खातीर भितून वचपाक जायना गाडयो, तितून फक्त लोक वचप, सामान घेवप आनी सुशेगाद भोंवन भायर सरप. बरो रिस्पॉन्स म्हाका दिसता ह्या वर्सा मेळटलो. त्या भायर JK वायन आसा पळय थंय आमी पाटाची वेवस्था केल्ली आहे. पाट जे घेवन बसतात तांकां आमी थंय दिल्लेले आहा स्टॉल. 2 कपड्यांच्यो लायनी आहा, तेंच्या मदीं आमी माटोळी घालतले. फ्रुटांच्या मदीं आमी जागो दवरलेलो आहे वेंडर्स जर येयले जाल्यार. आनी JK वायना कडल्यान फूल म्हणजे साळगांवकर फार्मास टू गणपतीचो तो माटो घालता पळय, स्टेज घालता, ती फूल लेन सायडीक आनी मदीं आमी माटोळी दवरली आनी सायडीक आमी वाटूय दवरलेली. कितें इमर्जन्सी जर जाय जाल्यार एम्बुलन्स वचपाक किंवा फायर ब्रिगेड वचपाक आमी वाट दवरलेली आसा. फोग जो आसा चवथीचो तो मार्केटाच्या भायर म्हणजे आराम सोडाच्या फुडल्यान स्ट्रेट आमी फोगाची वेवस्था केल्ली आहे. इवन डेकोरेशन पण येता जाल्यार तांकांय दवरलेलें आसा. सो अशी वेवस्था आमची सद्या चालू आसा. आमची मार्केट टीम डे नायट मार्केटान आसतली, वर्कर आसतले, इन्स्पेक्टर आसतले आनी बरो रिस्पॉन्स म्हाका दिसता चवथीचो आमकां म्हापशेकारांक मेळटलो. म्हापशेकारूच न्हू तर आमचे गोंयभरचे चडशे म्हापशान स्पेशल माटोळी खातीर येता. त्या खातीर तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी येवचें, सुशेगाद सामान घेवचें, वयचें आनी परत एकदां सगळ्यांक चवथीची शुभेच्छा दिता.